वेळा बापा आम्ही तुझी परजा हांगासर बोन जेजू इगर्जेच्या कंपाउंडाच्या भायर एकठांय जाल्या. आमी कित्याक एकठांय जाल्या बापा हें तुका खबर आसा. आमची भावना कोणे तरी दुखयल्यात, गरजे भायर शांती पाडल्या. बापा तूं तांकां बक्षी, आमी तांकां बक्षिता, पूण कायद्या प्रमाणे जी ख्यास्त जावंक जाय बापा ती ख्यास्त जायशी आमच्या अधिकाऱ्यांच्या तकलेंत तूं घाल. आनी आमच्या गोंयांत सर्व धर्मांच्या जातीकातींच्या भासांच्या लोकांक एकठांय मोगान आनी शांतीन जिवंक कर. आमचे राजकारभार चलयतल्यांच्या मोतीक उजवाड दी. तांकां लागून ह्यो गजाली गोंयांत परत परत घडटात. आमी क्रिस्तांव लोक शांतीचो लोक. आमी दुसऱ्या धर्मांच्या गजालींनी भितर जायना. आमी हेरां सांगाता एकवटान मोगान जियेता. पूण बापा कोणाक तरी आमची नसाय जाता आनी हे नसायक लागून हे सगळें घडता. आनी हाच्या फाटल्यान आमचे राजकारभार चलयतल्यांचो हात आसा सो दिसता. बापा आयचे सांजेर आमी एकठांय जाल्ल्या वेळार फकत आमचेर मात्र न्हय, ह्या गोंयांत रावपी दर एकल्याचेर तुजें बेसांव घाल. तूं आमकां राख, तूं आमकां सांबाळ आनी आमी सगळ्यांनी भाव भयण कशी एकवटान मोगान आनी शांतीन जियोंक तूं बापा आमकां कृपा आनी बळ दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सांप्राज सावेरा तुजी रेलीक ह्या जाग्यार आसा. सगळ्या संवसाराचो लोक हांगासर येता. कोणाकूच कांय बळजबरी ना, कांय ना. आप कुशेन कोणय येवं येता. पूण तूं जाणाय सायबा गरजे भायर तुजो अपमान केल्लो आसा. तांकां तूं बक्षिताना आमी तांकां बक्षूंक तूं आमकां करपा दी. आनी जाणी तुजे गरजे भायर नाका जाल्ले बोगलाट केलां, वायट उलयलां सायबा तूंच तांची नीत कर. तशेंच जावं आमेन. राधी सामच्या